नमस्कार. आरडीएक्स स्क्वाडच्या कोकणी खबराचित्रात प्रीती डिसूजाचो तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. दक्षिण गोंयच्या जिल्हा हॉस्पिटलाचे काम आसा नेटान चालू. 4थ्या आनी 5व्या माळ्याचे पॅरा टेक्निकल कोर्साचे प्रशिक्षण दिवपा खातीर करतले उपयोग. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकरान दिल्या म्हायती. कलेच्या मळार नामना जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो गोवा बाल भवनान बाल भूषण पुरस्कार दिवन केलो सन्मान. आणि कदंब महामंडळान पास येवजण सुरू केल्ल्यान खासगी बसवाल्यांक बसला फटको. बसीचे आयुष्य थारावपी निर्णय सरकारान करचो स्थगीत. अखिल गोंय खासगी बस धन्यांची मागणी. आमच्या सगळ्या पळोवप्यांक पयले सुवातेर व्हडले दिवाळेची हुनहुनीत परबी. आता पळोवया खबरो विस्तारान. आयज मेरेन आपणे हातीन घेतिल्ले प्रकल्प दिल्ल्या वेळार पुराय केल्या अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हाणें सांगलां. तशेंच दक्षिण गोंयच्या जिल्हा हॉस्पिटलाचें काम नेटान चालू आसा आनी ते बेगिनात पुराय जातलें अशें तांणी मुखार सांगलां. तशेंच ह्या हॉस्पिटल इमारतीचे पयले 3 माळे हॉस्पिटल म्हूण जाल्यार 4थो आनी 5वो माळो एक्स-रे MRI ह्या सारकिल्या पॅरा टेक्निकल कोर्सांचे प्रशिक्षण दिवपा खातीर उपयोग करतले अशें तांणी मुखार सांगलां. मडगांवच्यान मंदार नायक. All my projects have been completed within super fast times, everything. That will also be, once it is taken, that's why I told them not to do it halfway, because till we take decision there is no point. हॉस्पिटल बिल्डिंग पयली त्याचे कंस्ट्रक्शन चालू केला ताका स्पीड दिवपा खातीर कितें करपाचें पळोवन आयलो. फातोर्डा स्टेडियम पळोवन आयलो, मल्टीपर्पज बोर्डा पळोवन आयलो, मागीर हेची बिडी केलो. कितें तुजें कितें तुका कितें हॉस्पिटलाची कितें काम चालू केलें फुल स्पीड. आतां स्टार्ट जाता जावपाक सुरवातीक ऑब्वियसली विल टेक सम टायम. कितलो पोर्शन पहिले 1+3 हा पळय, ग्राउंड +3 विल बी यूज फॉर हॉस्पिटल पर्पज. 4th and 5th floor will be used with a separate outside entrance for purpose of training. Nursing अशें न्हय, नर्सिंग न्हय, एक्चुअली लॅब अटेंडंट तसले म्हणजे लॅबोरेटरी ओरिएंटेड paramedic courses which are not para-technical courses. Technical, medical but technical courses. तशे टायपचे खूब असतात ते. आतां फॉर एग्जाम्पल एक्स-रे टेक्निशियन जाय आसता, मागीर तुका MRI चलोवपाक जाय आसता, CT स्कॅन चलोवपाक जाय आसता. इवन समटायम्स some machines can be maintained at a low end at least. You cannot be that dependent on annual maintenance contract for replacing a bulb or replacing some cartridge or something. So for that lot of requirement is there. We intend to set it up in the 4th and 5th. That drawing is not clear. That will be cleared by November end. But we have told them to start on the first 1+3. Yes, started. Utility building, utility area चालू केला, but the number of people are less. I just wanted कितें आसता किक स्टार्ट करूंक. कलेच्या मळार नामना जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो गोवा बाल भवन बाल भूषण पुरस्कार दिवन सन्मान करता. बाल दिसाच्या निमतान 10वो गोमंत बाल भूषण 2013 सुवाळो आयोजित केल्लो. ह्या सुवाळ्याक 5 विद्यार्थ्यांचो भोवमान पर्यावरण मंत्री एलिना सल्डाना हांचे हस्तुकी जालो. ह्या वेळार बाल भवनाचे अध्यक्षा कुंदा चोडणकर आणि हेर पदाधिकारी हजर असले. पणजेच्यान संजय मुनोली. It is Children's Day. It is a day dedicated to our children. Our children are a precious gift from our Creator to us. Children are everything that is beautiful. And this we know when we look at a mother gazing into the face of her baby, irrespective of the child's features or color. And that is because children evoke most beautiful feelings of love, protection, and commitment in us adults. If you ask any parent, why are you working so hard? Prompt will come the answer. Because I want to give my children
the very best. Here, I take a small pause to remind us, parents, that in the pursuit of trying to give the best to our children, let us not forget that what they need very much is your presence and your time spent with them. Ladies and gentlemen, it is said that even a hardened criminal cannot resist the charms of a child. In India, as we are already told, we celebrate Children's Day on the 14th of November, the birth anniversary of India's first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who loved children and spent precious moments in their company and is the originator of the idea of Pal Pavan. गोंय कदंब महामंडळान पास येवजण सुरू केल्ल्यान खासगी बसवाल्यांक हाचो फटको बसला. तेन्ना सरकारान खासगी बसींक पास येवजण सुरू करून तिकेटी वयली अतिरिक्त लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी अखिल गोंय खासगी बस धन्यांनी केल्या. पूण ह्या मागणेचेर सरकारान लक्ष घालूंक नाशिल्ल्यान ह्या विशींची कागाळ घेवन अखिल गोंय खासगी बस धन्यांचे संघटना कोर्टात गेल्या अशें अखिल गोंय खासगी बस धनी संघटनेचे सरचिटणीस सुदीप तामणकर हांणी दिल्या. तशेंच सरकारान खासगी बसींचे आयुष्य थारावपी जो निर्णय काढला तो ताबडतोब स्थगीत करचो आनी जाता जाल्यार तो रद्द करचो अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. पास सिस्टम विड्रॉ करची किंवा आमकां प्रोवायड करची किंवा आमकां जे पळय लॉस जाता ते कॉम्पेन्सेशन दिवचे अशें म्हणून सरकाराक रिप्रेझेंटेशन केल्लें. खंय तरी सरकारान आयज पर्यंत तेची दखल न घेतल्या कारणान शेवटी सगळ्या बस मालकांनी आमी जेन्ना मिटींग जाल्ली आमची एक कालच्या म्हयन्यान तेन्ना आमी निर्णय घेतलेलो की जे पळय सरकारान पळय जे डिसिजन घेतलेले आसा कोणाकूच विश्वासान न घेता कॉन्फिडन्सान न घेता आनी तेका लागून खाजगी बसींचो जो वेवसाय आसा तो आयज सोंपपाच्या मार्गार आसा. तेका लागून आमी हायकोर्टान मंगळाराक एक पेटिशन फायल केल्लें आसा आनी पेटिशन येता त्या बुधवाराक 20 तारखेक बोर्डाचेर येवन खंय तरी फुडली सुनावणी त्या दिसा जावपाची हे आसा थंयचो शक्यता आसा. दुसरी गोष्ट म्हणजे परत वाहतूक खात्यान एक मेमोरंडम इश्यू केल्लो मार्चाचे 7 तारखेक आनी तितून मेन्शन केला की येता त्या नोव्हेंबर म्हयन्याचे 30 तारखेक खाजगी बसी ज्यो 17 वर्सां कंप्लीट करता त्यो रिप्लेस करच्यो म्हणून आनी 31/3 म्हणजे मार्चा पयलीं दुसऱ्या फुडलो मार्च म्हयनो येता त्याच्या पयलीं 31 तारखे पयलीं 16 वर्साच्यो बसी रिप्लेस करच्यो आनी परत 31 मार्च 2015 ह्या दिसा 15 वर्सां कंप्लीट जाता पळय त्यो बसी रिप्लेस करच्यो त्याच्या आदी. पूण असो स्लॅब ठरोवन पळय जो मेमोरंडम पळय काडला सरकारान त्या मेमोरंडमाकूय आमी विरोध केल्लो. कारण सबसिडीची पळय जी योजना आसा पळय ती आयज खाजगी बस मालकांक कांयच फायद्याची ना आनी ती योजना जो पर्यंत सुटसुटीत करिना सादी सिंपल योजना करिना की सर्व बस मालकांक ती जो पर्यंत लागू करिना तो पर्यंत हो मेमोरंडम स्थगीत दवरचो अशी आमी मागणी केल्ली. ह्याय संदर्भान आमी वेळोवेळी वाहतूक खात्याक मेमोरंडम रिप्रेझेंटेशन दिले ऑब्जेक्शनां दिली पूण हेचेरूय खंय तरी विचार न केल्ल्या कारणान हेचेरूय आमी एक आनीक कुशीन याचिका दाखल केल्ली आसा हायकोर्टान आनी ती याचिका पळय जी आसा न्हू ते पेटिशन येता त्या बुधवाराक सुनावणेक येतले हायकोर्टान. ह्या दोनूय पेटिशनांनी आमी मागला की पास सिस्टम इमिजिएटली सरकाराक कोर्टान आमकां जस्टीस दिवचो आनी पास सिस्टम जी पळय लागू केल्या ती एक तरी बंद करून उडोवची किंवा खाजगी बस मालकांकूय जे पळय कितें लुकसाण जाता ते सरकाराक दिवपाक लावचें म्हणून कॉम्पेन्सेशन कितें आसा पळय ते इमिजिएटली दिवपाक लावचें अशी एक मागणी केल्या. आनी दुसरो मेमोरंडम पळय जो इश्यू केला बसीचें आयुश्य ठरोवपाक तोच मुळात इलिगल आसलेल्या कारणान हो इमिजिएटली हेचेर आमी पयलीं स्टे मागल्या इमिजिएटली कित्याक येता ते 30 तारखेक 17 वर्सां कंप्लीट जाल्ल्यो बसी काडपाची शक्यता आसा तेका लागून इमिजिएटली स्टे मागल्या आनी जर इंटरीम रिलीफ तर मेळ्ळी ना जाल्यार आमी तितून आमचो दुसरोय प्रेयर आसा की हो मेमोरंडम इमिजिएटली स्क्रॅप करपाक लावचो म्हणून कारण मेमोरंडमूच इश्यू जो केला पळय तो इलिगल केला. कित्याक स्टेट
ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटीन आपल्या मिटिंगेन डिसिजन घेवन पळय जो मेमोरंडम इश्यू केला तो स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटीक कोणीच पावर दिवंक ना की हो गाडयांचें आयुश्य ठरोवपाक. गाडयो ज्यो पळय आसा त्यो सेंट्रल मोटर व्हेकल एक्ट आसा त्या सेंट्रल मोटर व्हेकल एक्टाच्या आदाराचेर सगळ्यो गाडयो चलता. आयज पर्यंत सेंट्रल मोटर व्हेकल एक्टान खंयसरूच गाडयेचें आयुश्य ठरयल्लेलें ना. म्हणून दुर्दैवान गोवा सरकार पळय जे आपली हुशारी पळय करता हांगासर आनी जे पळय आपले निर्णय लादपाचो प्रयत्न करता तेका लागून खंय तरी आमकां हो निर्णय घेवचो पडला हायकोर्टान पेटिशन फायल करपाक. आमचो कायद्याचेर पूर्णपणान विश्वास आसा आनी योग्य निर्णय हेचेर इन लार्जर हेचे बस ओनर्स जे पळय आसा तेंच्या इंट्रस्टान एक बरो निर्णय येतलो अशी आमकां एक अपेक्षा आसा आनी त्या प्रमाणे आमी हे पेटिशन फायल केल्लें आसा. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसर. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय भाट्टा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक सांगलेलें तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेलें तिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Porcelain, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant and lounge bar, serving Mumbai since 1987. Now coming to Goa at Amonkars, Miramar. Uncle's Kitchen. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात.
साळकार ज्वेलर्स. विसा उपरांत तुमकां येवकार. भारताचे पयले पंतप्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू हांची 125वी जयंती गोवा काँग्रेस कार्यालयात मनयली. ह्या वेळार काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष सुभाष शिरोडकर, दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन आनी हेर मानेस्त्री हजर आसले. पणजेच्यान संजय मनोली. उडास करपाक आनी आर्गां म्हणपाक सतीश पंडीत जवाहरलाल नेहरू आयज 125 वर्सां जातात जल्माक. आनी ह्या वेळार खरें म्हणल्यार खुशालकायेचो दीस. आयज एक व्हडलो महान मनीस ह्या देशाक जल्मलो, खूब वावुरलो एकवटान भारत देश दवरपाक आनी देशाचो पयलो प्रधानमंत्री जालो. ताका भुरग्यांची खूब मोग आसलो आनी ताका लागून आयज आख्खे भारत देशांक चिल्ड्रन डे म्हणून सेलिब्रेट करता. A man with a vision, आनी सगळे लोक ताका म्हणटाले आख्या देशाक फॉरेनाक नासवा पासून ए मॅन आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया आमचे मदें ना, पूण गरज आसा आयज ताची पावलां मारून आमी फुडें वचपाक, हो देश मजबूत करपाक, एकवटान रावपाक आनी देशाची सुदारप करपाक. पंडित जवाहरलाल नेहरू न्हय फकत एक आमचो देशाचो व्हडलो लिडर, पूण जगाचो व्हडलो लिडर. देशांत पळय ताची स्वप्नां जी आशिल्लीं जी सुरू केल्लीं आयज पर्यंत सांगून ते भशेन आमच्यान कंप्लीट करूंक जावंक ना. आमी पावलां मारीत आसात. आमच्या देशान इतलो प्रोग्रेस केल्लो आसा. जेन्ना आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें आमी फकत 400 मिलियन आशिल्ले. आयज सुमार आमी 1200 मिलियन जाल्ले आसा. त्या तेंपाक आमी इवन ओरो उपरांत खावपाचे वस्तू तो एक पाट भायर हाडटाले. हेर सगल्यो वस्तू आमी इम्पोर्ट करताले. आयज आमी इतली तरी संख्या आसतना पर्यंत आमी आयज एक पोजिशनाचेर आसात. आमी एक्सपोर्ट करपाक शक्य. बाब नेरून सुरू केल्लें बाय इंदिरा गांधीन मागीर ग्रीन रेवोल्युशन, व्हायट रेवोल्युशन करून आमचो देश जो आसा तो वळो शक्ती तांणी स्टेबिलिटी दिल्ली आसा. आनी आयज आमी हेर वस्तूंनी पावलां मारतात. 20 वर्सां म्हणजे आज जी आमी जयंती मनयतात ती चाचा नेहरूची 125वी जयंती. नक्कीच निसर्गाच्या नियमानुसार कोणाक 125 वर्सां जीवन मेळूंक शकना. जास्तीत जास्त म्हणटात ते 100 वर्सां किंवा 105 वर्सां किंवा 10 वर्सां. आणि त्यामुळे हर एक व्यक्ती आपल्या कर्तुबान आपले देशाची सेवा, आपल्या जनतेची सेवा, आपल्या राष्ट्राची सेवा किंवा आपल्या परिसराची सेवा जे कितें करतात ते इतिहासात उरता. राजकीय म्हणून, सामाजिक म्हणून, व्यक्ती म्हणून आमी चाचा नेहरू पळयलें जर जायत जाल्यार हिमालया सारखी इतली उत्तुंग अशी हायट आशिल्ली, उंचाय आशिल्ली अशें हें व्यक्तिमत्व जे जागतीक पातळीचेर आमी तांची सगळी जर हांव अशें म्हणन की रिपोर्ट्स घेवपाक गेले जर जायत जाल्यार आमकां दिसाचे दीस लागतले. एक थोर व्यक्तिमत्व, खूब मोठो विचारवंत, जागतीक गणनेचे अशे विचारवंत ज्यांनी न्हय फक्त देशांतच तर जागतीक स्तराचेर सुद्दां आपली एक वेगळी प्रतिमा तयार केली. आपल्या कारकिर्दीत आल्दोणा मतदारसंघात 3रो ट्रान्सफॉर्मर कार्यरत करताना आपल्या खोस भोगता आणि ह्या ट्रान्सफॉर्मराक लागून लोकांच्यो विजेच्यो समस्या सुटाव्यो जातल्यो अशें मत आल्दोणचे आमदार ग्लेन टिकलो हांणी उक्तायले. आल्दोणा मतदारसंघात बालबोट भागांतल्या ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. हो ट्रान्सफॉर्मर घालपाक सुमार 6 लाख रुपया खर्च आसा अशी माहिती वीज खात्याचे अभियंते जोझफ फर्नांडीस हांणी दिल्या. आल्दोणच्यान RDX खातीर गौतम शिरोडकर. Will take care of in Basra, which will take care of Balbot ward, and in fact there was a lot of requests from a lot of people along with the panches and the sarpanch of this panchayat. So today I'm happy that we have got this inauguration done, where quite a lot of houses, as I said, will be taken care of, and this is my 3rd transformer in my tenure, because initially
we had inaugurated in Kitla, then in National, and today we have done it here, and subsequently another transformer is the work is going on in the village of Baswara. So hope now the power problem will be much reduced and lokan खूब बरे जातले where they will face good lights and in the future. Has sanctioned this transformer by sanctioning the estimate that we have proposed to the government, which amount to a cost of rupees 6 lakhs. Honorable MLA Glenn Tikla was instrumental in getting this estimate sanctioned through his good government. On commissioning of this transformer, not only the village of Balbod, of course the Balbod area will entirely benefited with better voltage, better quality of power supply and less interrupted power supply. Not only this village, as I said, is Balbod, but also the neighboring wards like the transformer which is feeding the village Panchayat area, the Ban area and part of Bomvista will also be benefited because this transformer will cater part of the load of these 3 existing transformers. Thereby the load on those transformers will also be reduced and the voltage in their particular areas also will improve, and the people of Baswara at a large will have better voltage and good quality of power supply. तर परत एकदा घेऊया एक लहानसा विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसा उपरांत तुमकां येवकार. इंटरनॅशनल सेंटर गोवा फाउंटन हेड एंटरटेनमेंट मुंबय गोवा रायटर्स हांच्या जोड पालवान आयोजीत केल्लो 4थो गोवा कला आनी साहित्य महोत्सव 5 ते 8 डिसेंबर मजगती जातलो, अशी माहिती इंटरनॅशनल सेंटर गोवाची संचालिका नंदिनी सहायक हांणी काल घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत दिल्या. ह्या वेळार साहित्यीक दामोदर मावजय हजर आशिल्ले. 5 डिसेंबराक ह्या महोत्सवाचे उक्तावण सांजेच्या 5 वरांचेर कला अकादमीत जातले. From the 5th of December to the 8th of December.
we will be inaugurating the festival on the 5th of December at 5 o'clock in the evening at Kala Academy. The list of participants will be there, the list of people will be in the inaugural, will be given to you by the 1st of December. But we'll just give, at the moment we'll give you the list of participants, confirmed list of participants. So there are more than 75 who are coming. We've got a long list of people coming from Pakistan, from Singapore, we've got somebody coming from London, and the USA. Now this, one very interesting aspect of this festival is that we've got two people coming who are expatriates from of Goa, who one is 5 Michelin master chef. He's a top master chef, a Michelin chef, who is from Goa, but who is settled in USA now for the last 20 years or so. Floyd Cardos. He is running his restaurants in New York, and I think he has some his history will be given there in your. He also written a book. Yeah, he's written a book. भाजी लेखका आपण मॅनिफेस्टो करतात काय म्हणतो ते नाही. ॲक्च्युअली आमची जे लेखक आमचे आसात साहित्यीक आसात, जावं कोंकणीतले जावं मराठीतले जावं इतर भाशांतले, इवन इंग्लिश रायटर्स फ्रॉम विदिन गोवा, वी वॉन्ट देम टू गेट एक्सपोजर in a wider arena, so that our literature is introduced to the people who are coming from outside. This is not necessarily meant for the people who are visiting us. We have around 75 writers, reputed writers, well-known writers across the country who are coming to Goa. हलदणवाडी मये हांगा 70 वर्साचो वृद्ध गुरुदास मायणकर आणि ताचो परिवार छत नाशिल्ल्या घरांत दीस काडटा. 10 वर्सां पयलीं ह्या कुटुंबाचें नाव दरिद्री रेशे सकयल आशिल्लें, मात तें नाव कोणी तरी काडून उडयल्ल्यान ताका सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळना, अशें संजय मायणकर हांणी सांगलां. तशेंच आतां सरकारान ह्या कुटुंबाक मदत करची अशी मागणी काशीनाथ मयेकर आनी हेमंत पिळगांवकर हांणी केल्या. मयेच्यान RDXा खातीर सुदेश मयेकर. काय ना गरज ना कोण द्या काय करी ना कोण द्या करना ते हेच्या खातीर उरला घर आमचे कोण 2 वर्सां जाली हडे जावून जायना घर मागीर कामूय ना म्हाका. BPL तुमचें नांव ना? BPL ते हेचे न्ही रेशन कार्डाचे. आनी BPL तुमचें नांव? BPL काय हेल्प काय कांय दिवंक ना. BPL तुमचें पयलीं BPL नांव आसलें कितें जालें तर? 2-3 फावटी घातली बरो. 2-3 फावटी घातली बरो. येत ना जाल्यार आमकां. बाकीचे सगळ्यांक दिले आमकां दिवंक ना. आमकां दिवंक ना. सगळ्यांक दिले. आमकां दिवंक ना. बाकी सगळ्यांक दिले. आयज इतले फाल्यां येता फावटी घालता आमी तशें. कोण ते पळयना आमकां. काळाची सुद्दां बंद घेतल्यार दिना कोण. पळोवंक वचत जाल्यार आमकां फाल्यां या आयज यो. नळी ना तुमकां? नळी ना आमकां. नळी ना तरणाचूय ना. तरणाच ना आमकां. तरणाच आमकां भायर घालून. हळदणवाडी हांगासरल्या गुरुदास मायणेकर हेच्या घराची परिस्थिती जी आसा अत्यंत बिकट आसा. गेली सुमार 40 वर्सां अत्यंत गरिबीच्या परिस्थितीन तेंच्यांनी दीस काडलेले आसात आनी ह्या कुटुंबाक खंय तरी आदार करपाची गरज आसा. तेंच्यांनी तेंचे गुरुदास मायणेकर हेजे भुरग्यांनी ही घराच्यो भिंती फक्त उबारलेल्यो आसा, पण वयर छप्पर आनी सकयले टायल्स जावं आनी कितें आसा पूण हें करपा पर्यंत तेंची मजल गेली ना. गरीब परिस्थिती असल्या कारणान तांकां छप्परा पासून वंचीत रावचें पडलें. ते खोपीन गेली 2 वर्सां ती दीस काडटात. वायट एके गजालीचें दिसता की गेली 40 वर्सां ह्या गरिबीन दीस काडणाऱ्या ह्या कुटुंबा कडेन कोणूच आज पर्यंत पळयलें ना. त्या गुरुदास मायणेकर हेंचें BPLान पयलीं नांव आसलें. हांव ज्या वेळाचेर हांगासर पंच आसलो त्या वेळाचेर तेंचें BPLान नांव आसलें, पण कालांतरान कोणी ते BPLांचें नांवूच तेंचें काडून उडयलें आनी ताका लागून BPLाच्यो ज्यो योजना आसा ह्यो योजनाय तांकां घेवपाक मेळना. आनी हांगासरले लोकप्रतिनिधी आसा हे लोकप्रतिनिधींचें ह्या गरीब मनशांचें लक्ष ना. तरी सुद्दां एक बरी गजाल आसा, सुदीन ढवळीकर हेंच्यांनी ह्या गरीब कुटुंबाक आर्थीक मदत करून तेंचें घर जें आसा हें घर पूर्ण करून दिवपा खातीर तांकां मदत करची अशी हांव तेंचे कडेन विनंती करता. ही परिस्थिती पळोवन अशें तेंकां वायट दिसता की गरीब लोकांक हेल्प दिणारो अशें कोण ना. पण म्हाका एक सांगूंक दिसता की आमचे ढवळीकर ट्रस्ट जे आहा हे अशा गरिबांक सतत मदत करीत येयल्ले आसा आनी ह्यान फुडें ते मदत करीत रावतले ह्या बद्दल दुबाव ना.
तेन्ना हांव हेंची जी परिस्थिती आहा घर अशें उरलां पट्ट्या पावसान थंडे वाऱ्यान हे भुरग्या बाळांक घेवन रावता ही परिस्थिती हांव ढवळीकर ट्रस्टाचे आमचे मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर बाब दिपक ढवळीकर तेंचे बंधू हे तेंच्या ट्रस्टाक हांव कळयता अशी जी परिस्थिती आसा तेन्ना तांकां हेल्प करची आनी ते अवश्य हेल्प करतले हेंची जी घराची जी मदत आहा ती बेगींतल्या बेगीन तेंच्या मार्फत हांव करून घेवपाचो प्रयत्न करता आनी करतले ही आशा बाळगता. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. दक्षिण गोंयच्या जिल्हा हॉस्पिटलाचे काम आसा नेटान चालू. 4थ्या आनी 5व्या माळ्याचे पॅरा टेक्निकल कोर्साचे प्रशिक्षण दिवपा खातीर करतले उपयोग. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकरान दिल्या म्हायती. कलेच्या मळार नामना जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो गोवा बाल भवनान बाल भूषण पुरस्कार दिवन केलो सन्मान. आनी कदंब महामंडळान 5 येवजण सुरू केल्ल्यान खासगी बसवाल्यांक बसला फटको. बसीचे आयुष्य थारावपी निर्णय सरकारान करचो स्थगीत. अखिल गोंय खासगी बस धन्यांची मागणी. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावत RDX गोवा. देव बरें करूं.